जाऊं ऑर्थोडॉक्स सीरियन न्यू लाइफ फेलोशिप व प्रोटेस्टंट क्रिश्चन हंचा मिसाचें बलिदान जाऊं व तांची खरी जाऊं व तांच्या मागण्यांत हांवें साबार पोटी भाग घेतिल्लो आसा. संस्थांच्या सेंट थॉमस ऑर्थोडॉक्स सीरियन यूथ असोसिएशनाचो वार्षीक उत्सव आदल्या हप्त्यान सरलो. ह्युमॅनिटी संस्थेतर्फेन कार्याक मुखेल सोयरो जाऊन तांणी म्हाका आपोवणें दिल्लें. ह्युमॅनिटी संस्थो आरंभ जावच्या आदींच 2016 इसवेंत सबार क्रिस्तांव पंगडांक संगताक घालून क्रायस्टन क्रिसमस म्हणलें कार्य हांवें सदर केल्लें. तंतू ऑर्थोडॉक्स सिरियन पंगडाचे प्रतिनिधी जावन फादर नॉएल लुईस हजर आसले. मदें बसल्यात रेवरंट फादर नॉएल लुईस. सेंट थॉमस ऑर्थोडॉक्स सिरियन चर्च संस्थान हांगासर पॅरिश प्रिस्ट जावन आपलो मिसांव वावर ते करतात. तांचे खाड आणि माथ्याची तोपी पळयतना इल्ले गंभीर ते दिसतात, पण मोवाळ काळजाचे. भारतांत सांत थॉमसाच्या मिसां वावरांतान उबजल्ली मलांकरा पवित्र सभेचे वा भारतीय ऑर्थोडॉक्स याजक ते जावन आसात. चर्च हिस्ट्री वाचल्यार ह्यो संगती आमकां स्पश्ट समजतात. ह्युमॅनिटी संस्थो आरंभ करच्या आदी पयलो मनीस आनी मनशापण, उपरांत देव आनी देवासपण म्हणलो एक व्हिडिओ संदेश हांवें तयार केल्लो. त्या व्हिडिओर ऑर्थोडॉक्स सिरियन याजक फादर डेव्हिड हांणी जेजूचो पात्र अभिनय केल्लो जावन आसा. म्हाकाच आयकनातली ही परजा तुका आयकात म्हूण तूं चिंताय. नितिवंत मनीस थोडे तरी आसात संवसारी, भिये नाका, हांवें संवसाराची जैत वेला. परच्या कार्यांत भोव मोगान आनी अभिमानान तांणी म्हाका म्हणजे ह्युमॅनिटी संस्थ्याक आपोवणें दिल्लें. ह्युमॅनिटी संस्थ्याक तांणी सन्मान करून गौरव दिलो. तितले मात्र न्ही, ह्युमॅनिटी संस्थ्याक रुपये 25,000 देणगी तांणी हातांतर केली. एक सामाजीक जबाबदारी पाळिल्ल्या सर्व युवा जणांक आनी तांकां बरें मार्गदर्शन दिल्ल्या येजकांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. ऑर्थोडॉक्स सिरियन बावंडांत हांव ह्युमॅनिटी संस्थ्याक हें पयलें दान न्ही, हाच्या आदीं तांणी दान दिलां. परच्या त्या कार्यान थंयसर म्हाका आमचे थोडे दानी मेळ्ळे, म्हज्या लागीं उलयले आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें ते ऑर्थोडॉक्स सिरियन क्रिस्तांव जावन आसात म्हूण. समाजांत कोणी निस्वार्थतेंत रिस्क घेवन आपलें सर्वस्व त्याग करून एक मिसांव करता तर तांकां संगात दिवचें बरें मोन समाजीक आसा जाय. आमी रोमन कॅथोलिका संगता म्हणजे SPP कॅथोलिक सभा श्री संघटन ICYM संगता मेळून हाच्या आदीं प्रोजेक्टां केल्लीं आसात. पूण ऑर्थोडॉक्स सिरियन युवाजना संगता मेळून आमी कसलेय प्रोजेक्ट दौड केल्ले ना. तरी तांणी ह्युमॅनिटी संस्थे वयर अभिमान दवरला आनी सामाजीक काळजी दाखयल्या. तांचो हो प्रोत्सव आमकां स्फूर्ती दिता आनी आमची जबाबदारी सडयता. मुखल्या दिसांनी भोव गरजेवंत सुमार 10 ऑर्थोडॉक्स सिरियन कुटुंबांक तरी ह्युमॅनिटी संस्थेतर्फेन ल्हान कुमके हात दिजय म्हणून आमी निर्धार घेतला. ह्या विशीं युवाजना लागीं आनी येजाका लागीं हांवें दळूस उलयलां. हांवें हाच्या आदीं सबार पोवटी सांगलां, ह्युमॅनिटी तसले संस्थे समाजांत परत परत उदेनांत. समाजांत जिवाळ आशिल्ल्या संस्थांक समाजान निरंतर प्रोत्साहन दिवंक आसा. हातूंत फायदो संस्थांचो न्ही, समाजाचो. आमच्या मिसावांत आमच्या संगतांच्या सर्वांक देव बरें करूं.